बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयसो दीस भोव अपूर्व येसो. देवा बापाक स्तुती महिमा, जेजू सोम्या स्तुती महिमा आणि पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा गावन बोपय सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया. कंतारांचे पान नंबर पेज नंबर 190 हिम नंबर O6 O6. देवा बापा स्तुती महिमा, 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 देवा बापा, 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 देवा बापा. जेजू सोम्या स्तुती महिमा, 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 जेजू सोम्या, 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 जेजू सोम्या. आमकां आमी भेटोवन दिया देवा बापा समिया जेजूक आनी पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, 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 पवित्र आत्म्या, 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 पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया. बोपोई सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना मोगाच्या न्हू खऱ्या नीज जिव्या देवाचें दर्शन आमकां जाता. देवाच्या हजरपणाचो संतोष आमच्या काळजा मनांत भरता. वर्णूंक असाध्य जाल्ली शांती समाधान आमचेर रास करता. आनी ह्या अपुर्बाच्या पवित्र वेळार आमी बोपोई पुस्तकांतली थोड्या उतरांची आमी नियाळ करया, ध्यान करया, आयकोवया.
आनी वाचया. तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार गलातकारां बरयल्लें पत्र पुस्तकाचें सांत पावलान बरयल्लें पत्र तें गलातकारां बरयल्लें पत्र अवसर 5:16 वळींतावन आमी वाचचें. पवित्र आत्म्या प्रमाणे जियोवचें ह्या विशयांत आमी नियाळ करचो. गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 ऑनवर्ड्स. आनी आतां हांव तुमकां सांगतां आत्म्या प्रमाणे चला. आत्म्या प्रमाणे चला. त्या दाळा रक्तमासाच्यो वडण्यो त्या दाळा रक्तमासाच्यो वडण्यो तुमी ददोशी करचे नांत. तुम्ही ददोशी करचे नांत. कित्याक कुडीच्यो वडण्यो कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आत्मिक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श आणि आत्मिक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. कुडीच्या वडण्याक विरोध. एकामेकाचेर ते विरोध जाल्ले वरवीं एकामेकाचेर ते विरोध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तुम्ही करूंक अपेक्षित तें तुमच्या वरवीं करूंक जायना. ते तुमच्या वरवीं करूंक पूण जायना. तुमकां आत्म चलयता जाल्यार पण तुमकां आत्म चलयता तुमी जाल्यार नियमशास्त्रा काल नांत. तुम्ही नियमशास्त्र काल नांत. मंदरसून 22व्या वळींतावन पूण आत्म्याचें फळ हें पूण आत्म्याचें फळ हे मोग संतोष मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण विश्वासीपण भोळेपण आनी स्वाधमान आणि स्वाधमान असल्या संगतींक असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. नियमशास्त्र लागू जायना. जी कोण क्रिस्ताची जी कोण ख्रिस्त ताणी आपली कूड ताणे आपली कूड तिच्या वडण्या आनी आशा समेत तिच्या वडण्या आणि आशा समेत खुर्सार मारल्या. कुसार मारल्या. आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. दौलताचे आशेन दौलताच्या आशेन एकामेका हट धरून तिडावचें एकामेका हात धरून तिडावचे वा एकामेकाचो मोसर करचो वा एकामेकाचो मोसर करचो हें सगळें पयस करा. हे सगळें Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाचें न्हू हें देवाचें उतर. ह्या दिसांनी आमी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त करूंक तयारी करनासतना सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या जिविता सरी करया आनी कशें सांत आर्नॉल्ड पवित्र आत्म्याकच आपणाकच समर्पण दिवन आपणाकच पवित्र आत्म्याक समर्पण दिवन तो जियेलो ह्या विशयांत आमी नियाळ करया. बोपय सक्रामेंताचे आराधन आनी स्तुती होकलाप करच्या वचत आमी आनी एक गीत काडया. आमच्या कांताराच्या बुकांत H68 ऑन पेज नंबर 107. स्तुतीसू येन मनावे स्तुती गळा वडयानी गे. स्तुती कर म्हज्या मना स्तुती कर तुज्या सर्वेस्परा देवाची. H68 ऑन पेज नंबर 107 107 पान नंबर कांतार नंबर H60 आणि 8. ಸ್ತುತಿಸುಯನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವು ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸುಯನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸುಯನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸುಯನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವು ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ. ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ
ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. देवान केल्ले एकच एक उपकार विसरा नाका. हरी एका उपकारापासून देवा घरका आनी होका चड आनी चड आध्यात्मिक वाडावळ चड. स्वामी आतां जी आनी स्वामीन चड तुज्या गरजांनी पावतलो. स्वामी तुज्या हरी एक काळजाच्या अत्रेक तो थांबयतलो. ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ. ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ. ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ. ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ. ಕೈಯ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸ್ತುತಿಸು ಸ್ತುತಿಸು ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಸ್ತುತಿಸು. ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ದೇವರ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡು. ಸ್ತುತಿಸು ದೇವರ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಎನ್ಮನವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಸಮರ್ಪಿಸು. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಇವತ್ತೇ ನಿನ್ನ ಜೀವನವು ರೂಪಾಂತರಗೊಳ್ಳುವುದು. ಎನ್ಮನವೇ स्तुतिसु एन्मनवे. स्तुती कर तुझ्या देवाची स्तुती कर. तुझ्या रायाची स्तुती कर. तुझ्या स्वामीची स्तुती कर. देवाला गाणी गाणी देवाची आराधना कर. आजच ह्याच घडीये जीवित रूपांतर होतले. हालेलुया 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 पवित्र आत्म्याप्रमाणे चला. गलातकारां बरयलें पत्र 5:16 बिबळ. पवित्र आत्म्याप्रमाणे चलुया. पवित्र आत्म्याप्रमाणे चलुया म्हळ्यार अर्थ कितें? बी गायडेड बाय द होली स्पिरीट. बी लेड बाय द होली स्पिरीट. बी इन्स्पायर्ड बाय द होली स्पिरीट. बी एनवलप्ड बाय द होली स्पिरीट. बी ग्रिप्ड by the Holy Spirit. पवित्र आत्म्यान तुका चलोन व्हरीचें. म्हणजे पवित्र आत्म्यान तुजो हात धरीचें. पवित्र आत्म्यान तुज्या मतींत चिंतना घालीचें. येवजण घालीचें. मांडावळ घालीचें. पवित्र आत्म्यान तुका जाणवाय दिचें. बुदवंतकाय दिचें. शाणेपण दिचें. समजणी दिचें. काळाची परिस्थिती समजून घेवंक त्या काळाच्या परिस्थितीक सरी जावन तुजी प्रतिक्रिया तुजो वावर आनी तुज्या जिवितांत निरंतर देवाचें हाजीरपण अनुभव करीचें. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक अनुभव करीचें. संवसारार तुका अडखळ येवंक पुरो. संवसारार तुका विरोधपण येवंक पुरो. संवसारार तुका जायत्या रितीन कश्टूंक पुरो. दगदणी दिवंक पुरो. वा तुजीच कुडींतली पिडा शिडा तुजे कश्ट तुजे संकश्ट तुजे समस्ये तुका निराश तेजेच पर करूं बरो. पूण पवित्र आत्मो कितें सांगता? पवित्र आत्मो कशें तुका समजयता, सुचन दिता, सुचयता. त्या प्रमाणे तुज्या जिवितांत चलचें. स्वामी जेजू म्हणटा जुआंच्या वांजेलान 16व्या वस्त्रान 13व्या बळीर जॉन चॅप्टर 16:13 सताचो तो पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां संपूर्ण परिपूर्ण सताक पावयतलो. मात्र न्ही फुडें कितें घडोवंक येता तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. स्वामी जेजून बसयलेलो, स्वामी जेजून धाडचो
पवित्र आत्मो हांव आनी तूं घेतिल्ल्या वेळार ताका आमच्या जिवितांत स्वागत केल्ल्या वेळार तो आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. सत म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत देवाचो मांडावळ, देवाची येवजण, देवाची खुशी, देवाचें उतरच तें सत पवित्र आत्मो आमकां समजयतलो आनी पवित्र आत्मो आमकां त्या सताक व्हरून पावयतलो. मात न्ही आमच्या जिवितांत जें कितें घडोवंक आसा मुखार, म्हणजे आतांची परिस्थिती कसली संवसारार आनी मुखार कसली परिस्थिती येतली, त्या परिस्थितीक आमी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल आमी प्रतिक्रिया दितल्या. आमी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त करूंक जानेवारीच्या 15 तारखेर आमी तयार जावन आसा. ह्या दिसांनी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे सेगुणा विशयांत, ताच्या व्यक्तित्वा विशयांत आमी नियाळ करना आसा. आनी आज ताच्या व्यक्तित्वांचो एक प्रमुख म्हत्वाचो आनी विशेष सेगूण गूण या लक्षण आमी नियाळ करता. तें जावन आसा सबमिशन टू द होली स्पिरीट. सबमिशन म्हळ्यार आपणाकच समर्पण दिवचें. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन संपूर्ण तरान पवित्र आत्म्याक समर्पण दिवन तो जियेलो. आपलें जिवीत, आपलें मन, आपलें काळीज, आपल्यो करण्यो, आपल्यो येवजण्यो, आपलें मांडावळ, आपणाचें म्हणलें आसलें सर्वस्व पवित्र आत्म्याक समर्पण दिवन तो जियेलो. 1830 आनी 7 इसव्यान तो जल्मलो. 1837 हीज इयर ऑफ बर्थ. इन 1909 म्हणजे 1909 इसव्यान तो मरण पावलो. ल्हानपणार थावन ताची आवय बापूय मागण्याची देखून मागण्याच्या स्पिरितांत तो वाडलो. एक दीस याजक जालो आनी त्या काळार नास्तीकपण वाडोवन आसलें. आजकाल पळय सगळ्या संवसारार म्हणल्या बरी ह्या आमच्या देशांत आमच्या समर्थ जियोंक, आमचो धर्म जियोंक, आमचो भावार्थ जियोंक जायत्या तरेची अडकळी आनी दोगदवणी म्हणल्या बरी आमी पळोवन आसा. ताच्याकी विशेष रितीन समर्थ विरोध परिस्थिती थंयसर आसा जाल्ली. जर्मनींत कॉवेंतां बंद जातलीं, सेमिनारी बंद जातल्यो आनी जर्मनींतावन भायल्या गांवांक मिशनरींक म्हणजे सुवार्ता प्रगट करनाक ह्या जागांक रिलिजियसांक धाडूंक सयत जायते निर्बंध आसले, म्हणजे अडकळी आसले, बंदडी आसल्यो. जाल्यार सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन पवित्र आत्म्याक तो समर्पण दिता, देखून देवाचो ताळो तो आयकता. तुवें एक मिशनरी मेळगडी जई, रिलिजियस मेळगडी जई आनी मिशनरी गांवांत धाडी जई, देखून पवित्र आत्म्याक आपणाक समर्पण दिलें देखून विशम परिस्थितीन सयत आपणाक अनुकूल तसली परिस्थिती नातली तरी पवित्र आत्म्यातय ताका साध्य जाता. ताच्या बोल्सांत एक देडकी म्हणजे कितेंच पयशे ताचे लागीं नातले तरी, कोणूच पाठिंबो ताका नातलो या कोणूच पयशे आस्त बदीक दिवन ताका कुमो करूंक कोणी ताच्या जिवितांत नासले तरी देवाचेरच तो पात येता. कित्याक तो केदाळे मागण्यांत आपलो वेळ करशितलो. SVD सभा ताणें घडिल्ल्या वेळार SVD म्हळ्यार सोचियतास व बी दिविनी डिवायन वर्ड मिशनरीज दैवीक शब्दाचो मेळ ताणें घडिल्ल्या वेळार आमचे SVD सभेक प्रमुख फेस्त जावन आसलें सांतिसीम त्रिंदादीचें फेस्त, त्रिएक देवाचें फेस्त, होली ट्रिनिटी, तें प्रमुख फेस्त. कित्याक तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत 6व्या वसरांत 16व्या बडीर आमी वाचता, तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. कोणेय मनशां ताका येदोळ पर्यंत देखोंक ना, कोणी देखोंक शकना अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा. देव दोळ्यांक दिसना, अगम म्हणजे अती पयस आसा आनी तो अदृश्य दोळ्यांक आमकां दिसना, तरी तसलो देव आपणाकच उगडापें करता. देव बाप जावन समी जेजू जावन पवित्र आत्मा जावन सांतिसीम त्रिंदाद हाचे वर्तें भक्तीपण सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाक आसलें. देखून देवा बापाचे भक्तीपण आनी समिया जेजूचें भक्तीपण आनी देवा बापाची आनी समिया जेजूची वळख पवित्र आत्म्यातय जाता. देखून पवित्र आत्म्याचो विशेष मोग ताका आसलो. देखून ताणें एक मेळ घडलो सिस्टरांचो पवित्र आत्म्याच्या सेवाकिणीचो, सिस्टर सर्वंट्स ऑफ द होली स्पिरीट SSPS मेळ स्त्रियांचो घडलो. आनी एक मेळ ताणें घडलो निरंतरी आराधना करूंक SSPS AP सिस्टर सर्वंट्स ऑफ द होली स्पिरीट ऑफ परपेच्युअल एडोरेशन. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो येत आसतना पवित्र आत्म्यानच ताका चलोवन व्हेलें. ताका आसलो विशेष मोग मिसांवाचो, कित्याक ताच्या काळजांत तावन आयलेलें तें मागणें जावन आसा. पातकाचो काळोख, बेविस्वासपणाची रात, देवाच्या उतरांची आनी प्रेरक आत्म्याच्या
उजवाडा मुखार न पयस जायचंय आनी समिया जेजूच्या काळी समेस्तांच्या काळजांत रास करीचंय. तो जाणा जालो सगळ्या संवसारात पातकाचो काळोख आसा, नास्तिकपणाचो बेविश्वासपणाची रात आसा. ही सगळी न पयस जायचेर एकच देवाचें उतर आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरक आत्म्याचो उजवाड आनी जेजूचें पवित्र काळी सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करीची. ह्याच वेळी सभेक ताणें दिल्लो उलो जावन आसा. हरी एका 15 मिनटां एक फावटी आमी मागणें करीचें. क्वार्टर आवर प्रेयर म्हणटा तो 15 मिनटां एक फावटी ताचें काम रावन मागणें करतालो. म्हळ्यार मागण्याचो स्पिरीट पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाला दिवचें, पवित्र आत्म्यान सांगिल्ल्या बरी चलचें. कितले कश्ट आयले, कितले सेमिनारिस्ट ताका सोण गेले, कितले जाण ताका आड रावले, ताका दान मेळों ना, कितें सुकुमोग मेळों ना. आनी ह्या जाग मिसांवां गेले थंयसर मरण पावले, व्हड व्हड पिडा आकांत सामाशे आयले, सरकारांत हांवन विरोधपण आयलें, दगदणी आयली, पूण तो तीर रावलो पवित्र आत्म्यात. पवित्र आत्म्याकच संपूर्ण तरान समर्पण तो गेलो. तर मगाचे न्हू आमच्या जिवितांत संत आर्नॉल्डाची देख घेवया, ताचे तावन प्रेरण घेवया. आमचें वैयक्तीक जिवीत, आमचें कुटुंबाचें जिवीत, आमचो वेपार वैवट, आमी जें कितें करना आसा सगळें पवित्र आत्म्या समर्पण दिवया. आनी पवित्र आत्म्याचें सखत, पवित्र आत्म्याचें बेसांव, पवित्र आत्म्याचें हजरपण आमी अनुभव करतले. आमच्या कांताराच्या बुकांत आमी काडया गीत तें आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. G1 ऑन पेज नंबर 132, पेज नंबर 132. आरांभार सर्ग आनी संवसार पवित्र आत्म्या ते रचन जालो. सगळी सृश्टी पवित्र आत्म्या ती नव्यान रचन जावन आसा. अंतकाळार सरेस्पर देव पवित्र आत्म्या ती सगळे नव्यान ससनाच्या जिविता खातीर रचतलो. देखून आमकां आमी पवित्र आत्म्या समर्पण दिता बरी भलायकी, सुडका, सोडवण, आशिर्वादां बेसांवां आमची जातली. देखून आमचे हात उक्ते धरून काळजाच्या गुंडायेंत हांवन आमी मागया. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. सुरवेर धावनु रूपादाले, मनशाक तुवें रूपीत केले. सुरवेर थावन रूपाधाले, मनशाक तुवें रूपीत केले. ये तू बापाच्या आत्म्या तू बोळ मोझ्या आत्म्या. ये तू बापाच्या आत्म्या दी, तू बोल मोझ्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. दैविक शब्द जावन आसलोय, शब्दाच्या सक्तेन संसार रचलो. दैविक शब्द जावन आसलोय, शब्दाच्या सक्तेन संसार रचलोय. ये तू कुरपेच्या आत्म्या भर, तू देण्यानी वर्त्या. ये तू कृपेच्या आत्म्या भर, तू देण्यानी वर्त्या.
आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सगळीच्या देवोन ये. पवित्र आत्म्याच्या बर्थे खातीर आमी मागून आसतना आमी विविध त्या सांग खातीर आमी मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी म्हणटा हॅपी बर्थडे, गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन यू. रेजिना रोड्रिगस बांदूर, नॅन्सी फेर्नांडीस सुरतकल, जोनाथन डिसोजा बेंगलोर, तेरेसा लेविस ताने, जॉसली डिसोजा मुदरंगडी, जसिंता मिरांडा वामंजूर, जॅक्सन अँड शर्ली गोम्स मुंबई. फर्स्ट बर्थडे ॲडम जेकब लसरादो जप्पू मँगलोर, मेलनी मोनिस बँगलोर. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात ऑस्टिन आनी कॅन्डिडा सिक्वेरा दुबई, टॉनी अँड रेशमा रेगो बजपे. 25th वेडिंग एनिवर्सरी आल्बर्ट फेर्नांडीस अँड ट्रेसी जॉयस फेर्नांडीस नेल्लीकार मेलबॉर्न. 24th वेडिंग एनिवर्सरी आर्थर अँड जसिंता डिसोजा मेरमजल ओमजोर बंटवाळ. तुमकांय काजारी दिसाचे शुभाशयी आनी देवाचे वेसनार आशिर्वादा मागता. देवा कर्गां आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां महत्कार्यां आनी अद्भुतां अनुभव केलीं. शांती नोरोना कुवेट, जेरोम गोन्साल्वीस कच्छ गुजरात, रीटा पिंटो कुलशेखर, तिमोन वियोला जोसेफ वामंजूर, सुमित्रा ग्रेसी हिलारी डिसिल्वा मीरा रोड, क्लेऑन डिसोजा लोअर बेंदूर, प्रमिता डिसोजा अंबरनाथ फॉर द फेवर्स रिसिव्ड इन लास्ट इयर, प्रिया मस्करेनस कुवेट. सबार जाणांनी वर्त तरान तांच्या जिवितांत देवाचे आशिर्वाद ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या बरी तांकां मेळ्ळ्यांत. तांचे समेस्त समय मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. विविध त्या समा पासून मागया फॉर दी ऑल इंटेन्शन्स ऑफ अश्विन अँड फॅमिली कॅनडा. तशेंच हेल्थ अँड वेलबिंग ऑफ मेरी अँड झेवियर विरार वेस्ट. तशेंच सबार जाणां ICUंत आसात. कॅन्सर पिडेस्तांनी मागोवंक उलो दिला. HIV एड्स पिडेस्तांनी मागोवंक उलो दिला. एसिडिटी आसा, गॅस्ट्रायटीस आसा, थोड्यांक फायब्रॉइड्स आसा, म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना, तकली पडापड, मानसीक पिडा, थोडी बांयकडून भायसरल्यान बांयंत बरें उदक मेळा जाय. तांच्या जाग्यार असल्या बेळ्याक कीड लागल्या, ती कीड वचून बरें बेडें जायची. पयशांचो तात्वार आसा. परगांव गेल्यांत थंयसर विरा म्हणल्या भयणीच्या घोवाक बरें काम मेळा जाय. सबार दिसान 1.5 म्हयन्या तावन दुबय आसा. तशें दुबय गेल्ली, विविध देशांक गांवांक गेल्ली, थंयसर तांकां काम मेळच्या खातीर मागया. सर कश्टतलांचे आर्थीक अडचण्यांत आसल्यांची गरज आमी देवा म्हाका दवरया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां सर सरलेल्या मलगड्या बसता मागया. देवादीन मार्सेलिन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूज मुल्की पुलकत्नी आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्ट डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन हेनरी आनी आयरीन डिकोना. देवादीन इग्नेशियस डिकोना पुलकत्नी आत्म्याचो उडास करता तेरेसा कार्डोजा बेळमाण. देवादीन जोकिम जोसेफ पायस बेंदूरू. देवादीन आल्बर्ट मस्करेनस मँगलोरू. 8th डेथ एनिवर्सरी रेवरेंड फादर एडवर्ड डिसोजा. देवादीन लुइजा डिसोजा मुल्की. देवादीन मायकल पिंटो वर्ली. देवादीन जुलियट रोड्रिगस 4th डेथ एनिवर्सरी मुंबई. देवादीन क्रिस्टीन पिंटो ऑस्ट्रेलिया. देवादीन मस्करेनस गेल्या कुटुंबांतल्या सर सांद्याचो उडास करता प्रिया मस्करेनस कुवेट. देवादीन फ्लोरिन डिसोजा फेरार पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता सी फेर्नांडीस मोयरा गोवा. सर सरलेल्या पासत मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बोर्तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. आमी दिंबी घालया आनी देवाचें आशिर्वाद आमी जोडया. प्रवेश गीत आमी गवया. दवी गायन बुकांतावनु गीत संको ये इकरा पान संको 20 पेज 23-11. दरबाराच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी
तुझी सदा जाता कारजांतां दिनवासा मोगारच्या स्पिरिटा सोम्या आमकां एक मोठाया दैवीक तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला भयता दरबाराच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदा जाता काळजांतां दिनवासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो परत्यान देवान आमकां एक नवो दीस फावो केला हें एक वर्तें देणें जावन आसा सबारपटी आमी चिंतचें आसा हें सहज मोगाच्यान आमच्या जिवनांत सहज म्हणलें खंयचेंच ना हर एक देवाचें बेसांव जावन आसा ताची आशिर्वादां जावन आसात आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला हो दीस आमी बऱ्या तरेन करशीत जंय तर मोगाच्यानो देवाची गरज आमच्या जिवनांत आसा त्या पासून आमी ताका अर्गां दिवच्या पासून ताचें आराधन करच्या पासून ताची स्तुती गायन करच्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी हाजीर जाल्या आज आमी विशेष तरान पाप साहेबाच्या ह्या म्हयन्याच्या इराद्या पासून विशेष तरान मागया धार्मीक शोशणाक कश्टां संकश्टांक साबार लोक वळख जाला ह्या विविध कारणां पासून लोक शोशणाक वळख जाला कश्ट संकश्ट तांचेर आयल्यात त्या सर लोकां पासून आमी विशेष तरान मागया हर एका मनशा कुळान एकामेकाक भाव म्हूण लेखूंक भाव बांदवपण म्हूण लेखूंक आनी सर्वांक देवाचीं भुरगीं म्हूण लेखून जियोंक जाय ती कृपा सगळ्या मनशा कुळाचेर देव वतूं दी म्हणून आमी मागया देव आमकां सांगता आमी सर्वांनी जसो आमी देवाचो मोग करता तसोच एकामेकाचोय निस्वार्थपणी मोग करूंक जाय जर तर आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग करता पूण आमच्या पेल्याचो आमी मोग करिना तर आमी फटकिरे जावन आसा म्हणटा बायबल देखून मोगाच्या न्हू देव आमकां आमची जबाबदारी वळखून घेवन एकामेका थंय आमी भाव म्हणून वळखून घेवन शांती समाधानान जियोंक एकवटान जियोंक माया मोगान जियोंक जाय ती कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देव आमकां सर्वांक फावो करून दी आतां मोगाच्या न्हू आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया देवा बापा लागचें बोक्साने मागून ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमकां समी आयती करया आमी संगी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बघून सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया कोणवळ्या बापा तुझ्या पुता वरवीं सगळ्या संवसाराक आनी परजांक तुजो सस्नीक परजळ तुवें फांकयलोय
ह्या आमच्या सोडवणदाराचो पूर्ण प्रकाश आमी वळखासो कर आनी ही आमची वळख वाडोवन सोडोवन ससनाच्या वैभवाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्या न्हू, देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फडकिरो. आपणा पळोवन दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणा दिसानातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो. निजाकी क्रिस्तानच दिल्लो उपादेश हो, जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. जेजू क्रिस्त म्हणून वळखता तो हरी एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. देवाचें उतर हें देवाचे होडपकार. श्लोक. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. देवा नितीवंत फैसलाचें देणें तुज्या राजाक पाठय. रायकुवर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकाल चलोवन व्हरूं. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. शेंद्र्या तांत्र्यांक आनी जुलमेक सांपडलेल्यांक तो सोडयतलो. तांचे जीव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसतले. कळनासतना ताचे खातीर मागणी वयर सोडूं आनी दिसान दीस देवाचो आशिर्वाद ताचेर देवो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. ताचें नांव सदां काळ बाळगो. ताची कीर्त सूर्य आसता पर्यंत गाजो. सर जानांगात तो सदैव म्हूण वाखाणू. ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरय पडो म्हूण ती प्रार्थू. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका प्रसारूंक म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. भगवान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून गलिलेयाक फाटी आयलो. ताचे विशांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सुमेस्तां ताका नावाडूंक लागली. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपल्या सवय प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाइया प्रवादाच्या पुस्तकाचो कोवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेन आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतल्यांक सवकसाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातस पुस्तक कोवळण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर खंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें.
ते असले सकळी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती अपुरबायाची उतरां आयकून विस्मीत जातले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थांचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू आपणाच्या सुरवेर तावनूच जिवनाच्या सुरवेर तावनूच आपणाचें मिसांव कसलें, आपणाच्या जिवनाचो शेवट कसलो, आपणाची दिशा कसली म्हणलें संपूर्ण तरान जाणा आसुल्लो. कित्याक म्हळ्यार तो देवाचोच उजवाड जावन ह्या संवसारी आयिल्लो. देवाचें मिसांव कितें म्हणलें तो संपूर्ण तरान जाणा आसुल्लो. आनी आयच्या दिसा आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें तो आपणाचें मिसांव कसलें, आपणाच्या जिवनाचो शेवट कसलो म्हणले विशयांत सर्वांक प्रास्तार करता. तो म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. हें एक सत मोगाच्यानो आमी हर एकल्यांनी वळखून घे जाय. पयल्या सुवातेर मोगाच्यानो देवान सामका रचला, देव सामका पोसता आनी देव आमी ताचें मिसांव काम जारी करी जाय म्हणल्या आशेन आसा म्हणलें हें सत आमी वळखा जाय. देखून जेजू म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा आनी होच आत्मो जें कितें मिसांव देवान म्हाका दिलां तें संपूर्ण करूंक जाय ती कृपा आनी आशिर्वादां तोच देव दितलो म्हणलें सत तो वळखून घेता. आनी मुखारसून जेजू म्हणटा बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवच्याक, कुड्यांक दिश्ट दिवच्याक, दणसतल्यांक सवकसाय बसोवंक आनी सर्वेस्पराची दया माया सर्वांक दाखोवंक म्हणून देवान म्हाका धाडला. एक विशेष मिसांव जेजून आपणाच्या जिवनांत जारी केलें आनी तेंच मिसांव मोगाचें न्हू तुमकां आनी म्हाका जेजून तें आमकां वपसून दिलां. हेंच मिसांव आमच्या समाजांत मोगाचें न्हू आमी जियेत आसतना आमी पळयता साबार तरेचे कश्ट अनवरां लोकांचेर आयल्यांत आनी ही सर कश्ट अनवरां देवान एक्चुअली मनशा वयर धाडिल्ली न्हय, बगार मनशा कुळाच्या स्वार्था वरवीं मनशा कुळाच्या स्वार्था वरवीं ह्या संवसारांत कश्ट संकश्ट आसात, पिडा शिडा आसा. देखून मोगाचें न्हू आमी सुरवेरस आमचें मिसांव कसलें म्हणून वळखून घे जाय. आमी आमचें जिवन हेरां पासत करची जाय, पेल्याच्या सेवेंत आमी करची जाय. त्या दाळा मात्र आमी देवाची सेवा करता. जर तर आमी स्वार्थान जियेता, आपलेशीपणान जियेता, आमच्याच फायद्या पासत आमचें जिवन आमी जियेता तर आमचें जिवन नश्वर म्हणलें आमी समजा जाय. ह्या नश्वर जिवितांत आमी देवाची खुशी पाळिना तर आमचें जिवनच खंयच्याच बऱ्याक पडना. देखून मोगाचें न्हू आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागया देव आमचे संगी सदांच आसचो, आमकां ताच्या जाणवायेन भरून दी, ताच्या प्रकाशान भरून दी, ताच्या उजवाडान भरून दी आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी पेल्या खातीर आमचें जिवन करची जाय, एकामेकाच्या सेवेंत आमचें जिवन करची जाय, कश्टां संकश्टांत आसलेल्यांच्या गरजांक आमी पावा जाय आनी अशें आमी जियेल्यार मात्र आमचें जिवन सार्थक जाता, आमचें जिवन देवा थंय संपूर्ण जाता. हीच जाणवाय होच प्रकाश देव आमाचो मेस्तांचेर वचून दी आनी आमचे संगी सदांच रावन आमची जतन तो घेवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानार आमी विशेष तरान मागया. गीत संको D7 541 घे सौम्या जीवन मोचे
जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस्व म्हजें ह्या वोंड्या वायना सोवें देणी तुवें दिल्ली म्हाका तुका भेटयता सगळी आदार तुजो दी तूं म्हाका साजांव तुजी सकाळी म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सावां सोवें अत्रेका सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात त्यातले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचें बलिदान दयेन मानून घे ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता तर तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे असो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पळयत बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेची ससणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सर्गाचो आनी पृथ्वेचो प्रकाश उजवाड म्हूण सगळ्या संवसाराक दाखयलें अनंत पूत तो तुज्या विनाशी सैबाक दिश्टीन पडलो आनी आमारपण पडजळ्ळें आनी ताचे थंय आमकां नवें सैब लाभलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कोटमां सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगेवंत जुजे तिचो निश्कळ वनपती, भगेवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फेर्नांडमेट्स, येसवेडीचे ते मारतीर त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समखा येवं, तुझी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारे. सरस्परा सर वायटांतली, विघ्नां आनवारांतली, पिडेशिरेंतली, एकसुरपणांतली, निरासपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे फर्मांनी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माय मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावांनो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितर म्हाका फोवना, पूण दुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. गिसंको F8 5 7 पेज 66 F8. तुझो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन
तुका वंदिता तुका अर्गा दिता हांव दर्या जीवन मोजे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता मानवोंची सुफोळचिनी दिल्ल्याक सोम्या हावरुनी समर्पिता खालतेपणी भेटोवन दिता सोम्या मोजी जिनी तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गा दिता हांव दर्या जीवन मोजे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमचे संगी सदांच रावच्या पासत तो आमचे उजीर आयला. तो आमच्या काळजांत सदांच रावता. ताचे आशिर्वाद आमचेर सदांच आसूं. केदींकच आमकां सांडून तो वसना जावं आनी आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावों. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी मागता आनी ताच्या येण्या वरवीं आमचें जीवन संतोश भरीत कर आनी आमकां सर्वांक शांती समाधान तूं पाठय. त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वोडकार. गिसंको G10 570 71 पेज 71 G10. सोम्या आमी वेताव कीर्त तुजी गाता उपकारास तुज्या अर्घा दिता. वाटे तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आदार मागता. जियो मोगान सदानी तिंपे सारते लाव सकते वावरूंक सदा तुजे पासून समर्पित हांव जीवन. जियो मोगान सदानी तिंपे सारते लाव सकते वावरूंक सदा तुजे पासून समर्पित हांव जीवन. सोम्या आमी वेता की तुजी गाता उपकारांस तुज्या अर्घा दिता. वाटे तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आधार मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. भगीरथ पुस्तके कृपेन आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांते बापाचे पुताचे आणि प्रेरिताचे नावी. आमेन.